नमस्कार. कार्यावळींत सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार. मनाची शक्ती ही सूर्यकिरणाच्या जशी किरण पडटा आणि केंद्र बिंदू एका जाग्यार केंद्रीत जाता आणि थंय ती एक चमक दिता, तशीच स्वामी विवेकानंदाचो हो सुविचार आसा. आमचे बरोबर आशिल्ले आज मानेस्त तांणी आपली सगळी शक्ती भाजपा कार्याक लायली आणि पंच कार्यकर्ता मागीर बूथ अध्यक्ष अशें करत म्हणजे पन्ना प्रमुख, ताचे नंतर जनरल सेक्रेटरी, अध्यक्ष आणि आता ते खासदार आसा, राज्यसभेचे मेंबर आसात. तांची कार्यकाळ म्हणजे सामान्य कार्यकर्तो तो एक तांची म्हणजे खासदारकी पर्यंतचो प्रवास आमी तुमचे कडेन जावन घेतली. तातूंत एक अशें आसा की आमी म्हणटात की सुर्याचें किरण जे चमकता ताजे खातीर एक मनाची एकाग्रता जाय आणि हीच एकाग्रता ही तांची शक्ती तांणी भाजपाक संघटीत करपाक वापरली. जाणून घेवया तांचो हो प्रवास. नमस्कार बाई. नमस्कार. कार्यावळीन येवकार. धन्यवाद. भाई हो 5 वर्षाचो कार्यकाळ म्हणजे म्हाका दिसता देशभरान तुमी अशे आसात जांकां अध्यक्ष म्हणून 5 वर्सां मेळ्ळी. तुमचे खूब खूब अभिनंदन, कारण तुमच्या नांवार आनी एक विक्रम आसा की तुमी बिनविरोध खासदार म्हणून राज्यसभेक गेले. म्हणजे तुमचो एकवट असो आसा की तुमी विरोधकांक सुद्दां लागीं करतात. तर अशा हातूंतले ह्या 5 वर्षाच्या कार्यकर्तीन तुमी कितें सांगूंक शकतात? म्हाका दिसता की 2020 12 जानेवारी 2020 त्या दीस हांव भारतीय जनता पार्टीचो गोंयचो अध्यक्ष जालो आनी लगेच सादारण एक मार्च म्हयन्या पासून 22 मार्च 2020 देशभरा भितर आमकां कळ्ळें की कोवीड सुरू जालें आनी लॉकडावन वगैरे सगळें. आनी तो तसो कठीण काळ आशिल्लो आनी एक वटेनच्यान आमी इमिजिएटली जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीचोय प्रचार करताले आनी सडनली जेन्ना लक्षांत आयलें की कोविडाचें लॉकडावन जातलें आनी निवडणुकाय फुडें गेले, इट वॉज अ टफ टायम. आनी त्यामुळे एक आशिल्लें की नुकतोच हांव अध्यक्ष जाल्लो आनी मागीर कशा पद्दतीन फुडें वचप. पण एक जालें की सबंद देशभरा भितर ज्या तरेन भारतीय जनता पार्टीन आमकां एक नवीन हें दिलें की ऑनलायन पद्दतीन सुद्दां वर्च्युअली आमी मिटींग करपाक शकतात. बरोबर. आनी त्या प्रमाण आमी कंटिन्युअसली संपर्कांत केंद्रांतल्या संपर्कान उरले आनी आमी आमच्या कार्यकर्त्यां पर्यंत पावपाक शकले. आनी एक जालें की आमकां पयलीं जातालें की वर्च्युअल मिटींग करप म्हणजे टेन्शन येतालें. बरोबर. पण हें जाल्या नंतर आमच्या लक्षांत आयलें आज आमचो बुथाचो कार्यकर्तो सुद्दां वर्च्युअल मिटींग अटेंड करपाक बरोबर. बरोबर. आनी त्यामुळे त्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत वचपाचें काम केलें आनी देशभरा भशेन जशें गोंयांत सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते लोकांक लागून वावुरले. कोवीड ज्या वेळाचेर गोंयानूय मोठ्या प्रमाणान येवपाक येता अशें दिसलें, जेन्ना लॉकडावन जालें तेन्ना लोकांक विविध रेशनिंगच्या पासून सगळी वेवस्था ते आपापल्या माध्यमांतल्यान सॅनिटायझर पुरवप आसत, मास्कां दिवप आसत, आरोग्य सेवा सगळें दिवपाचें काम हें भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी केलें. आनी तातूंतल्यान एक जालें की भारतीय जनता पार्टी ही राजकीय पार्टी जरी असली आसत जाल्यार समाजीक कार्य करपाकूय फाटीं ना. आनी तातूंतल्यान सगळे कार्यकर्ते मोठ्या प्रमाणात वावुरले. आनी जेन्ना ताचो बरोच फायदो जिल्हा पंचायतीच्यो निवडणुका जाल्यो तेन्ना गोंयांत पयल्या वेळाचेर उत्तर गोंयांत आमी 25तले 19 जिल्हा पंचायत निवडून आयले आनी दक्षिण गोंया भितर 25तले 16 जाग्याचेर आमी निवडून आयले. भाई म्हाका एक सांगात, म्हणजे मनोहर भाई नोकरी सोड अशें म्हटल्या बरोबर तुमी नोकरी सोडली, पूर्ण वेळ भाजपाक दिलो. पण मनोहर भाईची ह्या 5 वर्सांत तुमकां उणी जाणयली काय ना? तांचो म्हणजे ते ना तरी आपूण कसो फुडें सरतलो हाची कितें कमतरता जाली? डेफिनेटली. कारण म्हाका याद जाता 1999 म्हाका तिकीट लास्ट डे दीस, कारण युती तुटल्या नंतर लास्ट डे सांगलें की इलेक्शन लडोवं जाय. रातचें सांगलें 12 एकाक कितें तरी आनी हांवें नेक्स्ट त्या वेळाचेर व्हडलें फॉर्मेलिटी नासलें, फॉर्म भरलें की निवडणुकीक रावप. आनी त्या वेळाचेर हांव कंपनीन नोकरी करतालो आनी नोकरी करतकच काँग्रेसची राजवट आशिल्ली आनी तांच्यांनी म्हाका प्रेशर केलो की आयदर यू विड्रॉ अदरवायज तूं डिस्क्वॉलिफाय जा, तुका आमी नोकरेंतल्यान काडून येतले. हांवें म्हणलें की ठीक आहा, तुमकां जाय तें करात, कारण पार्टीन विश्वास दवरून म्हाका हें दिला. टायमूय मेळूं नाशिल्लो तेंची एनओसी घेवपाक. आनी त्यामुळे निवडणूक जाली, त्या निवडणुकीन हांव हारलो. जेन्ना जॉयन जावपाक गेलो तेन्ना सांगलें तुका आमी हें केल्लें आसा. त्यामुळे हांवें लिगली तेंचे कडेन बॅटल केलें आनी हांव ती केस जिखलो आनी मागीर स्वाभिमानान
मनोहरबाईन सांगलें की परत 2000 जेन्ना फुडलें इलेक्शन तुवें लढोवंक जाय हांवें इमिडिएटली म्हजें रिजिग्नेशन दिलें आनी पूर्णपणे भायर सरलो 2000 म्हाका येता 2000 इट इज 99 2000 हांवें राजिनामा दिलो आनी हांव भारतीय जनता पार्टीचें फूल टायम काम करपाक लागलो. मनोहरबाईची कमतरताय डेफिनेटली आसा. आमी जें घडलें संघटन म्हणून म्हाका याद जाता की सतीश धोंड म्हाका जर तुवें विचारलें जाल्यार तुजो संघटनेचो गुरू कोण जाल्यार तो सतीश धोंड. बरोबर. सतीश धोंडाच्या हातूंतल्यान आमी भरपूर कांय गोश्टी शिकले आनी मनोहरबाईच्या बरोबर रावून आमी राजकारण शिकले. मनोहरबाईचें एक आशिल्लें की मनशाक लागून काम करप ना, बरोबर. पार्टीक लागून काम करपाक जाय आनी त्या वेळेर आपण आसत नासत पार्टीचें काम हें फुडें व्हरूंक जाय, स्वार्थ ना. बरोबर. आनी त्यामुळे तांच्या कडल्यानूय आमी बरेच गोश्टी शिकले आनी म्हाका याद जाता की ज्या वेळाचेर म्हजेर केस आशिल्ली हांव आनी सतीश धोंड आनी त्या वेळाचेर जेन्ना आमचो बेल कॅन्सल जालो आनी आमी ते आमचे राष्ट्रपती गोंयांत आयिल्ले आनी तेन्ना तेंच्यांनी सगळ्यांनी बोवाळ केलो म्हाका अरेस्ट करूंक भितर उडोवपाक जाय. स्वता मनोहरबाईची म्हाका गाडयेन घालून हे स्वता थंयच्यान भायर सरले, पुलिसान हाडयतकच स्वता भायर देंवले. त्यामुळे तेंचे खूब वेगवेगळे अनुभव आमकां आसा. मनोहरबाई आणि सतीशबाई जसे तुम्ही म्हटले हे संघटन मंत्री किंवा मनोहरबाई राजकारणातले गुरु हे दोघूय नासतना 5 वर्साचो कार्यकाळ तुम्ही पूर्ण केलो. ह्या 5 वर्साची खास अशी वैशिष्ट्य कितें? एक कशें जालें की मनोहरबाई त्या हातून नाशिल्लो पण सतीश धोंड हे डेफिनेटली आमचे बरोबर आशिल्ले. कारण हांव अध्यक्ष जाला तेन्ना सतीश गोंयांत आशिल्लो, मागीर सतीश वेस्ट बेंगॉलाक बरोबर सहसंघटन मंत्री म्हणून गेले. पण हातूंतल्यान वैशिश्ट्य म्हणल्यार कशें जाता की आमकां एक बरें जालें की सगळ्या कार्यकर्त्यांनी कोविड नंतर कोविडान जो जोर धरलो काम करपाचो तो तेंच्यांनी फुडें कंटिन्यू दवरलो आनी सगळ्यांनी आपापल्या बुथांचेर काम केलें, मंडळाचेर काम केलें, डिस्ट्रिक्टाचेर काम केलें, स्टेटीचेर काम केलें आनी त्यामुळे तातूंतल्यान एक आउटकम जो आसा स्वार्थ न दवरता प्रत्येकान ठरलें की म्हजी ही जबाबदारी हांवें करपाक जाय. जिल्हा पंचायतीक म्हाका तिकीट मेळना नो प्रॉब्लम पण म्हाका काम करूं जाय. म्हाका पंचायतीक तिकीट मेळुना ठीक आसा हांव पार्टीक करतलो काम, म्युन्सिपाल्टीक मेळना पार्टीक, हें तत्व सगळ्यांनी दवरलें आनी सगळ्यांक दिसलें की कार्यकर्तो हो सगळ्यांत म्हत्वाचो. हो उद्देश तांच्यांनी समोर दवरलो आनी म्हणून प्रत्येक इलेक्शन जें आसा सुरवात जिल्हा पंचायत आसत, त्याच्या नंतर जाल्ली म्युन्सिपाल्टी, त्याच्या नंतर जाल्लें बाय इलेक्शन आसतलें, त्याच्या नंतर जाल्लें आमचे 2200 जनरल असेंब्ली इलेक्शन आनी त्याच्या नंतर ग्रामपंचायत. ह्या प्रत्येक निवडणुकीक आमी जिखत गेले स्टेप बाय स्टेप आनी ते करता आसतना इट इज नॉट इंडिव्हिज्युअल मी. ताच्या भितर राजकारणाच्या हातूंतल्यान आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ते मुख्यमंत्री आसात आनी त्या म्हणजे तेंचें योगदान, सगळ्या कार्यकर्त्यांचें सहकार्य हाका लागून आनी सगळे आमदार मंत्री, कारण आमी बरेच गोश्टी जाले की नवे आमदारांक भारतीय जनता पार्टीन घेतले, घेतकच जुन्यांक थोडो वायट दिसता, नवे येता तेंच्यांनी आयडियोलॉजी स्विकारपाक जाय. इट वॉज अ व्हेरी चॅलेंजींग. पण हे सगळ्यांनी एक्सेप्ट केलें. इट इज नॉट वन. सगळे जेन्ना एकठांय येवन काम करतात एकामेका भितर मिसअंडरस्टँडींग जेन्ना आसना तेन्ना युनायटेडली आमी जर फायट केली जाल्यार बरो रिजल्ट लावपाक शकता. तेची एक बरी उदाहरणां म्हाका दिसता. मागीर तुम्ही सदांच म्हणटा राष्ट्र प्रथम, मागीर पार्टी आणि मागीर आपूण. पण हे करत असताना वेळेचे नियोजन आणि घरचो सपोर्ट, कारण तुमच्या कार्याक घरकान्नीचो तितलोच सपोर्ट असपाक जाय जाल्यार ते कशें कितें मॅनेज करतात? एक आसता तुमी बरोबर सांगलें, कारण आमी भारतीय जनता पार्टीचें जेन्ना काम करतात त्या वेळाचेर टायम हो सगळ्यांत म्हत्वाचो. आनी आज आमी भारतीय जनता पार्टी खूब व्हडली जाली, जगातली नंबर 1 पार्टी जाली, पॉलिटिकली देशा भितर आमी नंबर 1 आसात आनी त्यामुळे ह्या पार्टीचे कार्यक्रम प्रोग्राम्स भरपूर येतात ते करून घेवप आनी ते सगळ्यांनी सकयल पर्यंत करपाक जाय आनी तें जर करतलो आसत जाल्यार वेळ हो इम्पॉर्टंट आनी त्यामुळे वेळेक मर्यादा आसना आनी त्यामुळे घरांतलो कॉम्प्रोमायज 100%. घरांतलें सहकार्य जर नासत जाल्यार इट इज व्हेरी डिफिकल्ट हें काम करपाक. पण हांवें विनय बाब तेंडुलकर आमचे जेन्ना अध्यक्ष आशिल्ले तेन्ना हांव तेंचो जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो 2 टर्म आनी त्यामुळे ताचो बरोचसो फायदो म्हाका म्हज्या अध्यक्षपदाच्या कारकिर्दींत जालो. कारण विनय आनी हांव आमच्या दोगूय जाणांचें एक बरें कॉम्बिनेशन आशिल्लें आनी त्यामुळे तेंच्या हातूंतल्यान हांव गोंयभर म्हजो प्रवास 12 पासूनच हांवें सुरवात केलो. पण ताचो फायदो जेन्ना हांव अध्यक्ष जालो तेन्ना म्हाका डेफिनेटली जालो आनी त्यामुळे गोंयच्या एकय मतदारसंघ आसचो की ज्या मतदारसंघान हांव वचूना किंवा त्या बुथार वचूना. मागीर तो बाणावली सारकेलोय मतदार म्हणजे मतां मेळटा म्हणूनच वयता अशेंय न्ही, तर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत सगळ्या मतदारसंघा भितर दर इलेक्शन आसत किंवा पार्टीच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हांव पाविल्लो आसा आनी त्यामुळे ताचो बेनिफीट जो आसा तो म्हाका अध्यक्ष जातकच मेळ्ळो.
कारण कार्यकर्त्याक त्या मतदारसंघातले 100% नांवान वळखता आनी एखाद्या कार्यकर्त्याक जेन्ना तूं नांवान वळखता तेन्ना ताका आपलेपणां येता आनी तितलेंच ताका जाय आसता. आमी ताका हें काम करपाक कांय दिनात, पण एक सॅटिस्फॅक्शन आसता की आपण ज्या पार्टी भितर काम करतात त्या पार्टीचे नेते आपल्या नांवान वळखतात आनी त्यामुळे ती थाप जी आसता ती थाप जर मारली आसत जाल्यार तो आनीक उमेदीन काम करता. तो अनुभव म्हाका आसा. ही तुमची खासियत. प्रत्येक कार्यकर्त्याक ताज्या फॅमिली सकट वळखप आणि ताज्या पडत्या काळान सुद्दां ताका फोन करून एक शाबासकी दिवप. पण जेन्ना तुमी अशें म्हणटात की भायले मंत्री आमी एडॉप्ट केले आणि तांकां आमच्या विचारधारेन म्हणजे तुमी पार्टीच्या विचारधारेन किंवा आयडियोलॉजीन घालप, हे सगळें करता आसतना काही कार्यकर्ते दुखावले जाल्यार तांकां परत तुमी कशें सांबाळून घेतले? जालें कशें की ज्या वेळाचेर पार्टी व्हड जाता, कारण देशभरा भितर आमी पळयतात पार्टीचे सगळेच कार्यकर्ते कितें पार्टीनानूच फुडें येता अशें ना. देशभरा भितर विविध राजकीय पार्टीचे जे लोक असतात तांकां दिसता की ही पार्टी सत्तेर आसा, नरेंद्र मोदीजी बरें काम करता व देश फुडें व्हरपाक लागून काम करतात, गोंया भितर आमचे मुख्यमंत्री बरें काम करतात आनी त्यामुळे आपल्या मतदारसंघाचो विकास आसत किंवा आपल्याक पॉलिटिकल भवितव्य जर घडोवंक जाय आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी एकमेव पार्टी आसा अशें बऱ्याच जाणांक दिसता आनी त्यामुळे बरेच जाण दिसता की आपण एखाद्या वेगळ्या पार्टीन ते निवडून आयले आसतले, पण तांकां दिसलें की भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश करूं जाय. आतां आमी कितें रिस्ट्रिक्शन कोणाक घालूं शकना, हो क्लब न्ही, हे पॉलिटिकल राजकीय पार्टी. त्यामुळे जाका दिसता की आपल्या ह्या पार्टीन वचूं जाय तुवें ताका घेवचेंच पडटा आनी घेतकच त्याने तुज्या रस्त्याचेर चलूं जाय. त्यामुळे त्या रस्त्यार चलपाचो ते प्रयत्न करतात. आमचोय प्रयत्न आसता की तेंच्यांनी आमच्या रोडार चलचें म्हूण. पण 100% अपेक्षा जाता अशें जायना, पण बऱ्याच जाणांनी तें एक्सेप्ट केलें, हें सगळ्यांत म्हत्वाचें. उरलो पाठ त्या मतदारसंघान जुन्या कार्यकर्त्याचें कितें जाता कशें की एक कार्यकर्तो घडोवपाक पार्टीक भरपूर वेळ दिवं, पार्टीक भरपूर खर्च करचो पडटा, ताका बरेंच. आनी एखादो कार्यकर्तो 20-20, 25-25 वर्सां घडटा. ज्या मतदारसंघान एखादो कार्यकर्तो जाता ताका समजा एम्बिशन आसना, म्हाका निवडणूक लडोवपाक जाय अशें एम्बिशन ना, अशे कार्यकर्ते पार्टीच्या बरोबरूच उबे रावतात. पण एखाद्याच्या मनान दिसता की म्हाका निवडणुकीक लडोवंक जाय पण आज दुसरो आयलो तेन्ना म्हजो चुकलो हें, त्यामुळे तो थोडोसो नाराज जाता आनी ती खरी व्हडली सर्कस आसता की ताका कन्विन्स करून कसो दवरप. आनी त्यामुळे पार्टी सदतीत विचार करता की सगळ्यांक आमचे बरोबर साथ घेवंक जाय, पण 100% तातूंत यश येना. बरेच जाण तातूंतल्यान मागीर तांकां दिसता की निवडणुकीक म्हाका चान्स ना, त्यामुळे ते राजिनामो दितात आनी भायर सरतात. आनी त्यामुळे अशा वेळाचेर म्हाका दिसता की आमचें जें कन्विन्स करपाचें कौशल्य जें आसा एज अ स्टेट प्रेजिडेंट थंय आमी खंय तरी मातसो कमी पडला आसतलो. कारण जे सिनियर नेता जे पार्टी कडच्यान अशा पद्दतीन गेल्ले आसात, कारण कितें जाता की राजकारणान काम करता आसतना आमी सदतीत एकामेकाच्या विरोधान आसतात त्या मतदारसंघात. आमकां स्टेट म्हणून ताचें ना, एकदां वयर सांगलें डिसिजन दिलें की आमी सगळे एक जातात, पण ग्रावंडार ते लोक एक जायनात. कारण वैयक्तीक एकमेकाक कितें तरी म्हणिल्लें आसता, गांवां भितर आमी जाणात तें राजकारण. आनी त्यामुळे थोड्या जाणांक दिसता की हांवें आतां तेकडे कसो एडजस्ट जावप, हे बरेच गोश्टी आसता. आनी त्यामुळे जाका दिसता की ना फायनली इट इज फॉर द पार्टी. आनी त्यामुळे बरेच जाण असे असतात की ज्यांच्यांनी ह्या पार्टी भितर कितलीं वर्सां काम करतात. म्हणजे म्हाका याद जाता की हांव 1991 बुथाचो अध्यक्ष, तेन्ना पासून हांव पार्टीचें काम करता. आनी हें काम करता आसतना म्हजे बरोबर जे पार्टीन काम करणारे तेन्नाचे आसात ते अजून खंयच सरपंचूय जावना, पण पार्टी बरोबर आसात. तांकां एक सूख आसता की भारतीय जनता पार्टी म्हणजे सत्तेर आसा. आमी सगळे गोश्टी केले न्ही, म्हणजे आमी पंचायत पंच जाले, सरपंच जाले, आमदार जाले, खासदार जाले, पार्टीची विविध पोजिशनाय भोगली इन द सेन्स पोजिशनाचेर काम केलें. बूथ अध्यक्षा पासून मंडळ आसत, मंडळ अध्यक्ष आसत, त्याच्यानंतर जिल्हा आसत, स्टेट आसत, स्टेट एक्झिक्युटीव मेंबर, आनी त्याच्यानंतर भारतीय जनता पार्टीचो स्टेट सेक्रेटरी. म्हणजे मनोहर आमचे श्रीपाद भाऊ जेन्ना अध्यक्ष तेन्ना हांव सेक्रेटरी, लक्ष्मीकांत पार्सेकर अध्यक्ष तेन्ना हांव सेक्रेटरी, राजन आलेकर अध्यक्ष तेन्ना हांव सेक्रेटरी, तेन्ना हांव आमदारूय आशिल्लो. आनी त्यानंतर आमचे विनय बाब तेंडुलकर अध्यक्ष जाले तेन्ना पासून हांव तांचो जनरल सेक्रेटरी 2 टर्म, मागीर हांव अध्यक्ष. त्यामुळे संपूर्ण जो टायम जो आसा तो पूर्ण जो आसा तो रायट फ्रॉम द लो लेवल भारतीय जनता पार्टीचो सकयलो टप्पो कार्यकर्ता तूं वयर पर्यंत. पण हे सगळें जरी पोजिशनां घेतलीं आसत जाल्यार ती सगळें माझी जातात, पण कार्यकर्त्याक माझी जायना, माझी कार्यकर्तो कोणूच म्हणना. त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीचे भरपूर असे लोक आसात जे स्वताक कार्यकर्तो म्हणटात, पोजिशन नसत. आनी आज जर पार्टी येदी व्हडली आसा जाल्यार ह्या लोकांक लागून आसा, आमकां लागून आसा अशें हांव म्हणना, बिकॉज ऑफ दीस कार्यकर्ता. भाई खंयचेय हाजी म्हणजे अध्यक्ष आसूनी खासदारकी आसूनी राजकारणान 5 वर्सांचो टर्म किंवा अध्यक्ष जे आसा 3 वर्सां,
खुर्ची तितले पुरतीच आसता, कार्यकर्तो पूर्ण वेळ आसता म्हणटा. तर अशें जेन्ना आसा तेन्ना ह्या कार्यकर्त्यांक तुमच्या एक्सपिरियन्सान तुमी कितें मार्गदर्शन करूंक शकता? कारण त्याच बरोबर तुमचें आतां सरकारूय आसा. सरकार आसतना सरकारान काही वावटळी येतात, म्हणजे काही असे उठाव जाले, जॉब स्कॅम जाले, विकास करता आसतना एक्टिविस्ट तयार जाता. सो ह्या हांकां पार्टी म्हणून तुमचो कितें हें आसता? म्हाका दिसता की भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो जो आसा त्याने एक पेशन्स दवरप हें सगळ्यांत म्हत्वाचें. आनी जेन्ना आमी सत्तेर आसतात तेन्ना वेगवेगळ्या तरेचे अप्रचार हे डेफिनेटली आसता, वेगवेगळे नॅरेटिव्हूय बरेच आसतात. पूण हाचेर विश्वास न दवरता आपल्या नेत्यांचेर विश्वास दवरूं जाय. कारण आमी भारतीय जनता पार्टीचें काम करणारे असंख्य कार्यकर्ते, कारण आमी 5 वर्सांनीच सगळो बदल जालो असो ना. सुरवाती पासून ज्या ज्या अध्यक्षांनी हांगा काम केलें त्याचे कारण अध्यक्ष जे असतात हे केवळ ती खुर्चीक एक आमच्या पार्टी भितर आसता की कोणें खंयच्याय ऑर्गनायझेशनान आसत एक कोण तरी चीफ आसता. इट डजंट मीन की तोच सगळें करता, पूण ते करपाक लागून त्याच्या फाटल्यान सगळ्या कार्यकर्त्यांची जी फौज आसता ती खरें काम करतात. आनी हें करता आसतना आज जर आमी पळयलें आसत, तुमी जशें म्हणलें की वेगवेगळे आव्हानां आसात, वेगवेगळे क्रिटिसिजम आसता. जॉब स्कॅमाचेरूय तुमी उलयले, कारण तें जर तुमी पळयलें आसत जाल्यार ज्या ज्या स्कॅम करणाऱ्या मनशांक जेंकां धरले ते कोणेनूच सांगूं ना की हांवें पयशे व्हेले आनी खंयच्या आमदाराक दिले, खंयच्या मंत्र्याक दिले, अशें कोणेंच म्हणूं ना. भायलेबार जें जें केलें, पूण खरें म्हणत जाल्यार आमी आमच्या मुख्यमंत्र्याक शाबासकी दिवची की तेणेन सुरवात केली हांकां धरपाची. हाच्या पयलें कोणेंच धरूं नाशिल्लें. आनी त्यामुळे बरेच जाण जे आसात ते तातूंतल्यान भायरूय हे आयले आनी एक लोकांक लक्षांत आयलें की आतां हाच्या फुडें अशें दिवं जायना, कारण हे भायलेबार कोण तरी घेतात आनी आपमजी घेतात. त्यामुळे ताका एक भंय लागलो आनी ताच्या हातूंतल्यान एक नवें हें जालें की स्टाफ सिलेक्शन सुरू जालें, जेणे करून ट्रान्सपरन्सी जाली. आनी त्यामुळे एखादो भुरगो जेन्ना पेपराक एग्जाम जशें केंद्राक आमी पळयतात, केंद्रांतल्यो खंयचीय नोकरी आसत जाल्यार तेणी पेपर भरल्या नंतर ताका इमिजिएटली डायरेक्ट पोस्टांतल्यान लेटर येता की तुजी अपॉयंटमेंट म्हणून. त्यामुळे तो एक तातूंतल्यान एक एकदां जाता तें बऱ्याक जाता म्हणटात पळय तें हांव हातूंतल्यान नमूद करतां. म्हाका अशें दिसता ह्या सगळ्या घडामोडी दोतोर प्रमोद सावंत योग्य पावलां उचलून फुडेंय सरता. जो मेन मुद्दो आसा, तुमी अध्यक्ष आनी तुमी कोणाक हँडओवर करतात, नवीन अध्यक्ष कोण, आनी पार्टी ही जगांतली नंबर 1 आसा जाल्यार त्या हाजेर तोच स्टँडर्ड हो नवीन अध्यक्ष दवरतलो काय ताच्या पेक्षा वयर व्हरतलो अशें तुमकां दिसता? म्हाका दिसता की पयलेंच गोश्ट सांगलें की आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, हांवें व्यंजीन हें केलें म्हणून व्हडलें अशें म्हणना हांव, कारण प्रत्येक जाण आपल्या पॉलिटिकल हाका उलयता आसतले. पण प्रमोद सावंताची एक स्पेशलिटी आसा की तो मुख्यमंत्री जावन सुद्दां तेजे पांय जे आसा तेणे आपले जमनीर दवरपाचो सततीत प्रयत्न केला. म्हणजे आतां तांकां 5-6 वर्सां जायत, 6 वर्सां चड जायत जाली. पूर्ण टर्म 19 ताच्या पयलीं 2.5 वर्सां, त्यामुळे 7-8 वर्सांचेर ते मुख्यमंत्री आसात. पण हे मुख्यमंत्री आसतना तेंच्यांनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आमदार आसतना जो आपलें रिलेशन जें आसा तें लोकां कडेन दवरलां. तशेंच रिलेशन आतांय आसा. धडपडटात, सदतीत भोंवतात आनी सदतीत गोंयांक लागून झडटात आपल्या कार्य. आनी त्यामुळे तांच्या भितर एक जो कार्यकर्तो जो आसा तो तांच्या भितर आसा. आनी त्यामुळे कशें जाता की अपोजिशन एखादें आपलें हें आसूं जाय, ते एप्रिसिएशनाचेर हांव वचना. हांव वता खुद्द खरें तें जें फॅक्ट आसा तें, कारण हांवें तांकां क्लोजली पळयल्या. आनी त्यामुळे मुख्यमंत्री आनी प्रदेश अध्यक्ष हांचें कॉर्डिनेशन हें तितलेंच म्हत्वाचें. दोनूय व्हिलां जर एका भशेन चल्लीं आसत, संघटन आनी राजकारण, जाल्यार ताका एक बरें हें आसता. म्हणून त्यामुळे हांव बरेच अशे विशय आसताले केन्ना केन्ना की एखादो तेंच्यांनी एखादें डिसिजन घेतलें की आमकां दिसता की तें लोकांक पब्लिकेक बरोबर न्ही, आनी तांकां जर एखादें सांगलें आसत की हें मातशें आमी करूं जाय, जाल्यार केन्नाच तेंच्यांनी आपलें आपूण ठरयलें आतां तूं आपल्याक कशें सांगता अशें म्हणून ना. ही हॅज एक्सेप्टेड इफ इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल, लोकांच्या इंट्रस्टान गोंयचें आसत जाल्यार डेफिनेटली ही हॅज सपोर्टेड. आनी त्यामुळे तांच्यांनी मुख्यमंत्री तकलेन आसा अशें दवरूं ना. बरेच मंत्री आसात आमचे, तांच्यांनी सुद्दां बऱ्याच भागा भितर ह्या हातूंतल्यान तांच्यांनी सहकार्य केल्लें आसा. उरलो प्रश्न आज कशें आसा, भारतीय जनता पार्टीचो कंटिन्यू प्रोसेस आसता की 3 वर्सांची निवडणूक आसता, 3 वर्सांनी नवीन. पण हांव लक्की आसा कारण देशभरा भितर आमी 2च हे आसात अध्यक्ष की जेंकां 5 वर्सांचो टर्म मेळ्ळो. बऱ्याच जाणांक 3 वर्सांनी रिप्लेस केले, वेगवेगळ्या कोण मंत्री जाले आसत, कांय जाणां भितर त्या हातूंत स्टेटी भितर इलेक्शनाक हारल्या नंतर थोडे चेंजीस जाले आसतले. पण गोंय अपवाद आसा, कारण आमी गोंया भितर हें करता आसतना तांच्यांनी इट इज नॉट फॉर मी
तो सन्मान गोंयच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचो. कार्यकर्त्यांनी वावुरले आनी म्हणून आमी चॅलेंजीसपेक्षा चॅलेंजीस स्विकारले. ते कोविडाची चॅलेंज आसत किंवा 2022ची विधानसभेची निवडणूक आसत. कारण 2022ची विधानसभेची निवडणूक इट वॉज अ व्हेरी चॅलेंज. मनोहर भाईच्या नंतर पयले वेळार आमी वयताले निवडणुकीक आनी ह्या निवडणुकीन जिखतात काय ना हो प्रश्नचिन्ह सगळ्यां समोर आशिल्लो. पण म्हाका याद जाता एज अ स्टेट प्रेसिडेंट म्हणून हांव ऑन बिहाफ ऑफ सगळे कार्यकर्ते, सरकार म्हणून आमचे प्रमोद सावंत आसत आनी संघटन मंत्री सतीश जोण, सगळ्यांच्या ऑन बिहाफ आमी सगळे जाण कॉन्फिडंट आशिल्ले. आमची कोर टीम कॉन्फिडंट आशिल्ली की आमी जिखतात म्हणून आनी आमी परत परत सांगताले आमी जिखतात म्हणून. आनी त्यामुळे आमी इट वॉज अ चॅलेंजींग बट आमी सगळ्यांच्या सहकार्यान जिखपाक शकले. आनी हें जें पोजिशन जें आसता आज म्हज्या नंतर आज आमचे जो पर्यंत ऑफिशियल डिक्लेरेशन जायना तें उलोवंक शकना हांव, तरी पण जो बीन अध्यक्ष येतलो तो हे फुडें व्हरतलोच न्ही. कारण आमी सगळे मेळून एकटो कोण काम करना. कामाक कोण तरी एक फेस आसता ताच्या फाटल्यान सगळे मेळून काम करतात. त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी ही एक संघटन बेस्ड पार्टी आसा, जी पार्टी केवळ एक मनशाच्या आदाराचेर किंवा एका मनशाच्या फुडें वचना. इट इज एज अ ग्रूप म्हणून आमी सगळे फुडें वतात. आनी म्हणून म्हाका पूर्ण विश्वास आसा भारतीय जनता पार्टीची ताकद ही दिसान दीस फुडें फुडें वचत रावतली आनी नवीन अध्यक्ष हे फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतले. बाई, तुमचो आमी खूब बहुमूल्य वेळ म्हणजे आयच्या तुमच्या टायट शेड्युलात गोवा दूरदर्शनाक तुमी वेळ दिला. कारण अध्यक्ष हे हँडओव्हर तुमचे आजूच आसता. ताच बरोबर खासदारकी म्हणून तुमी गोंयचे उदरगतीक खूब वावरतले आनी पुढच्या तुमच्या यशाक आमच्यो सगळ्यांच्यो गोंयकारांच्यो खूब खूब शुभेच्छा. आनी तुमी कायम एक कार्यकर्ते म्हणूनच आसचे अशें देवा लागीं मागता. धन्यवाद. देव बरें. देव बरें. थँक्यू.